आयज आमी आमच्या PIक मेळोन रिगार्डिंग द मीटिंग which was held along with the MLA of Kalamut constituency. 11 तारखेर आमची मीटिंग जाली आनी ती मेन मुद्दो म्हटल्यार आमचे पळय अब्राडान पळय प्रॉस्टिट्यूशन चालू खुबशीं चेडवां दुसऱ्या कंट्रींनी येतात आनी थिंचोर नाका आसलेलो धंदो चालू पूण वयशी जाल्यार आमच्या भुरग्यांक पासून कांयच सेफ्टी ना म्हणून बायलांकूय ना आनी ते पळय टाउट्स पळय भोंवतात. दॅट इज अ रियल न्यूसन्स टू द पीपल कित्याक ते पळयनात वेदर वी आर लोकल्स ओ भायलीं पळयता ते सगळ्यांक कॉमेंट्स मारून सारके त्रास करूंक लागलेले. सो आमकां आयज PIन आश्वासन दिलां की आपूण टीम घातल्या आनी व्हेरी सून एवरीथींग वील बी वायप्ड आउट. आयज आमी ही कमिटी हांगासर आयज पुलीस स्टेशनाचेर आयल्या आनी तांकां आमच्या PIक आमी लेटर फॉरवर्ड केल्या. ही इनिशिएटीव आतां पंचायतीन कालावड पंचायतीन MLAन आनी आमचो यूथ प्रेसिडेंट ऑफ BJP आसा आमच्या बरोबर मागीर सगळ्यांनी मेळून आतां हें घेतलें आसा. सो हांव मागता की आमच्या PI कडेन हें आतां सगळें प्रॉस्टिट्यूशन पळय चलता रस्त्यार हें न्युइसन्स जालेलें आसा आनी हे स्पास जे लेट 12 1 सुमार पासून उठ्ठे आसता तें आमी सांगपाक जाय 10 हें सगळें बंद जावचें म्हणून आनी हें फूल स्ट्रीट क्लियर जावचो म्हणून आमकां एश्युरन्स दिला ताणें की हें आतां ह्या विका भितर हें सगळें क्लियर करतलें म्हणून आनी आमी तांच्या फाटल्यान लागतले. हें आमचें आतां आमी एक काम कशें धरलां करून. सो मागता ऑथॉरिटीज थोडें हें सगळें फटाफट सगळें क्लियर करचें. वाड्यार आमचे रातचे सारके न्युसन्स चालू आसा. आफ्टर 12 सगळीं भायलीं खूब जाणां 3 जाण आसा बिजनस करता रातचे आफ्टर 12 आनी टाउट्स आनी तेजे बद्दल आमी PIकूय सांगलें MLA आमी मिटींग केल्ली. मागीर आमकां PIन आश्वासन दिलें वील टेक एक्शन न्हू तुमी आपणाक रिटन कंप्लेन दिया म्हणून आमी आमचे ग्रूप सगळे येवन मेळोन वायड अलॉंग विथ द प्रेसिडेंट बेनेडिक्ट लोबो आमी ताका हे मेमोरंडम दिला कित्याक आनी PIन सांगलां आपूण एक्शन घेता. आमकां हे रातचे बिजनस चलता 2 जाण आसता प्रॉस्टिट्यूशन ते आमकां नाका आमच्या वाड्यार. रायट फ्रॉम KSC टू द टिटोस लेन फूल नायट आफ्टर 12 आख्ख्या रोडार वॉकिंग करता आनी ती डायरेक्ट येता तो ओपन आनी कोणाच्या कंपाउंडान घरान घेवन वयता तांकां. ते आमचे लोक सारके इटल्ले आहा तेंचेर ते आमी PIक सांगलां ते PIन सांगलां आपूण स्ट्रीक एक्शन घेता. आपूण कॉपरेट केलो तेजो आपूण नंबरूय दिला आपलो आनी आपली टीम एक घालता म्हणटा सांगलां. आमी आतां कॉर्डिनेशन जातलें आतां ह्यो वीक पळयता. आमचो लोक खूब आतां येवपाचो आसलो पूण आमी लोकांक आपोवंक ना आमीच आमची टिमूच घेवन येयल्ली आमी.